फोंड्याच्या कुर्टी खांडेपार वाठारात भाजपाचो उमेदवार रितेश नायक हांच्या आदारान कॉर्नर बसका घडोवन हाडली। मंत्री विश्वजीत राणे हांणी फोंड्याच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर भाजपाक तेंको दिवपाचें आव्हान केलां। फोंडेचो नगराध्यक्ष वीरेंद्र ढवळीकर, रॉय रवी नायक, कुर्टी खांडेपारचो सरपंच नावेद तहसीलदार, मजिदा मशिदीचो अध्यक्ष अब्बास मुल्ला, फातिमा शाळा पालक शिक्षक संघाचो अध्यक्ष फैजल मुल्ला, पीएमसीचो नगरसेवक आनंद नायक तशेंच साजिदा आनी थळावे नागरीक सभेक हजर आसले। रितेश नायकान सांगलें, लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा। भलायकी केंद्रात सगळे तरेच्यो साधन सुविधा हाडपाचो वावर चल्ला। भाजपा सरकारान केल्ले उदरगतीचो हे वेंचणुकेंत जैत मेळोवपाक व्हड आदार जातलो। आज आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार इतले बरे कार्य करता आणि आज एक दोन दीस पयलीं ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा ते आतां अपग्रेड केलें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि हातून म्हाका दिसता इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जातलें म्हणजे डॉक्टर्स आनी मागीर स्पेशलिटी सुपर स्पेशलिटी हांगा येवपाचे येतली आणि म्हाका दिसता हांगा तुमकां आतां ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ हे तुमकां तेजेर सांगतले। पूण हांव आज म्हाका दिसता आमी आज 10 दीस जाले हांव फोंडा म्युनिसिपालिटी एरिया ऑलमोस्ट सगळी कंप्लीट जाली हावस टू हावस आनी हातून एकूच दिसून येता की आमकां सपोर्ट वाडत आसा आनी आमकां तशेंच हांव पंचायत एरियांनी भोंवला। सो म्हाका दिसता की हो सीट आमी इजिली जिखतले आनी जे अपोनंट आमचे अपोनंट आसा तुम्ही आतां पळया की हांव आतां 8-9 वर्सां जाल्यार कावन्सिलर आसा, 2 वर्सां हांव चॅरपर्सन आशिल्लो। सो म्हाका एज अ कावन्सिलर आनी एज अ चॅरपर्सन हांवें काम केलां फोंड्या खातीर आनी ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे आमकां खूब हेल्प केला। आमचे मास्टर प्लॅन जालो, तशेंच आमचे हो पार्क येता आनी तशेंच आमचे न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्स अंडर सुडा ते येता एक्टीव म्हणटा ऑनरेबल मिनिस्टर। सो हे 3 प्रोजेक्ट्स आमी अंडर सुडा घेतले आनी ते एक काम सुरू जालें। पूण म्हाका दिसता की आतां अपोनंट तूं आतां हांव आयलो जाल्यार आमी सरकारान उरतले आनी आमी कितें हे 9 म्हयने कितें आसा ते काम करपाक शिकतले। जे रवी नायक सरान जे वेगवेगळी कामां केलां ती आमकां फुडें व्हरपाक आमकां सरकाराची मदत मेळटली आनी हो अपोनंट येवन कांय ताका मतां घालून म्हाका दिसता कांयच फायदो ना कित्याक ते ऑपोजिशनाक उरतले आनी कांय कामां जावपाना। मंत्री विश्वजीत राणेन भलायकेच्या मळार केल्लो वावर सांगलो। विकास कामांक गती मेळटली जाल्यार भाजपा सरकारच योग्य पर्याय अशें भलायकी मंत्र्यान सांगलें। आज मुद्दम तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आमी कित्याक हांगा बसल्या ते। तुमी सगळे म्हाजें नांव आयकून जाण हांव तेच रितेशाक सांगतलो की केन्नाच हांवें अशी गाडी वळोवन ह्या सायडीक केन्ना संदी गावना भितर सरपाक, कारण म्हाजो मतदारसंघ मातसो फुडें पडटा आनी आमी सरळ वचप आमच्या मतदारसंघात आनी आमी सदां आमी रवी नायकाक आमचे मदीं ते आयज ना पूण हांवें खूब मान दिल्लो आसा तांकां। हांवें तांकां शब्द दिल्लो की आमी एक प्रोजेक्ट तेंच्या फाटल्यान आमी तेंच्या नांवाचो प्रोजेक्ट बरो प्रोजेक्ट आतां ते वर्क ऑर्डर आमी एप्रील म्हयन्यान रिपोर्ट जाले उपरांत आमी ते दितले। आयज श्री ढवळीकरान उलयलें सांगलें, रितेशान सांगलें, नावेदान सांगलें तुमकां कितें सांगपाक जाय तें। आयज ह्या परिसरान आमी सगळ्या लोकांक भाव भयण जे हांगा बसल्या, तुमचो मतदारसंघ आनी म्हाजो मतदारसंघान सिमिलॅरिटी खूब आहा। थंय बी म्हाजे मुस्लीम भाव भयण आहा आनी प्रत्येकाच्या घरा हांव पावता। हांवें केन्ना थंय भेदभाव करूंक ना की बाबा कितें परिस्थिती आसा। प्रत्येक मनशाक प्रत्येक घरान ईद आसल्यार कितें आसल्यार आतांच हांव एक मौलाना कडेन उलयतालो की एक चादर ते तो आयकतालो ताका सांगलें, तो म्हाका विचारतालो आप गायब भी हो गए। मी म्हणलें गायब नाही हुआ है इधर ही है। पूण मेन म्हणजे कितें आहा की आयज वाडदीस आसल्यार म्हाजें एक वेगळेंच काम करपाची पद्दत आहा। वाडदीस आसल्यार हांवें चर्चान काय मदर टेरेसा होमान आमी कितें वेगळ्या तरेची एक सेवा करपाची, काय आयज अजमेर शरीफ गेल्यार अजमेर शरीफान चादर चडोवपाची, काय देवळान कितें कार्य करपाक। आनी हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां की आयज म्हाज्या मतदारसंघान प्रत्येक समाजाच्या मनशाक एक वेगळ्या तरेन उदरगत आनी वेगळ्या तरेच्या मार्गार व्हरपाचो आमी प्रयत्न केला। आयज 8 म्हयने 9 म्हयने काय 10 म्हयने उरले। आतां कोण म्हणटाले आतां की इलेक्शन केन्ना जाता कोणाक खबर ना। आयज आमकां बी खबर ना की कदाचित डिसेंबरान जावं शकता, काय जानेवारीन जावं शकता, काय फेब्रुवारीन जावं शकता। पूण एक लक्षात आमी घेवंक जाय की केंद्रान जो सरकार चलयता तो सरकार गोंय राज्यान बी तोच सरकार चलयता। आयज रितेशाचे वडील आनी श्री रवी नायक ते गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री बी आशिल्ले। आयज एक टायम असो आशिल्लो की म्हाज्या वडिलान तांकां भरपूर पाठिंबो दिल्लो जेन्ना ते मुख्यमंत्री जाल्ले। आनी आयज म्हाजो वडील जेन्ना बरो नाशिल्लो तेन्ना तेणी आमकां खूब हेल्प केल्लो। हांवें ते पब्लिकली बी खूब फावटी सांगलेलें आसा।
हांगा विकास वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आतांच रितेशान सांगल्या प्रमाणे तेणी म्हाका जायत्यो गोश्टी सांगलेल्यो आसा, पूण हांव तुमकां सांगता की फोंड्याच्या हॉस्पिटलाक वेगळ्या तरेची एक दर्जा दिवन ते वेगळे लेवलाचेर व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तुम्ही म्हाका प्रश्न विचारतले की बाबा आतां 4 वर्सां जालीं, तूं आतां 8 म्हयने 9 म्हयने आसतना येवन तें सांगता. तशें नासता तें. आयज धडपड करची पडटा प्रत्येक गोश्ट फुडें व्हरपाक. आयज फोंड्याचें हॉस्पिटल एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हरपाक जाय जाल्यार टायम लागना, पूण कांय स्ट्रक्चरींग एन वेगळ्या तरेन तें आमकां फुडें व्हरूंक जाय. आयज गोवा मेडिकल कॉलेजान एक आमच्या देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान कॅन्सराचें हॉस्पिटल फक्त हॉस्पिटल न्हू, आयज कॅन्सराचें दुयेंस बी वाडलां आनी त्या हॉस्पिटलाच्या माध्यमांतल्यान कमीत कमी 1500 सुमार भुरग्यांक रोजगाराची संदी गावतली. आयज भुरगे शिकल्या, आयज कमी शिक्षण घेतलेले भुरगे आमचे मदीं ना, बरें शिक्षण घेतलेले भुरगे आमचे मदीं आहा. आनी हे सगळे गोश्टी जर फुडें व्हरपाक जाय तर सरकार जाय. आयज तुमचे जर मनान जे वेगळे तरेची इच्छा तर आमकां ते दाखोवन दिवंक जाय की म्हाज्या मतदारसंघात आयज आमचे हांगा सदर आनी आमचे ह्या परिसरांतले म्हाजे उसगांवचे भाव हांगा बसल्या मिटिंगेन आयल्या आनी अश्युरन्सीस काय दिल्ल्यो म्हाज्या इलेक्शनाक. आयज तुमी तांकांच विचारा. आमी जेन्ना जिल्हा परिशद इलेक्शनाक गेल्ले पार्टी लेवलाचेर ते जाले, प्रत्येक बुथार आमी लिडींग आशिल्ले, एक बूथ ना, इवन तेंचो बूथ आमकां भरपूर मतदान दिवन आमकां एक विश्वास आमचे मदीं व्यक्त केलो आनी त्याच तरेन आमकां फुडें वचपाक जाय. रितेश एक सादो म्हणजे चड उलयना तो, हांवें केन्ना तो उलयतना पळोवंक ना आनी तो गपचूप आपलें कितें कार्य आहा तें सांगता आनी वेगळ्या तरेन त्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचो, वेगळ्या स्वभावान फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. हांव इतलेंच सांगपाक आयला, आयज फोंड्या इलेक्शन आहा, बाय इलेक्शन आहा आनी 8 म्हयने उरला. म्हाका दिसता ते 8 म्हयने तेज्या वाटेन वचपाक जाय आनी इतलेंच की वेगळे तरेन आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. वेगळे तरेन कित्याक विचार करपाक जाय, कित्याक ह्या राज्यान आयज तुमी पळयल्यार पयलीं आमी बोव मारतले सगळे की बाबा मोपा एअरपोर्ट येता. मोपा एअरपोर्ट आसतना खूब आमदार बी पडले इलेक्शनाक. लँड एक्विजिशन जाल्लें तेन्ना आमदार बी घरा गेले ना, खरी गोश्ट. आयज मोपा एअरपोर्ट आयल्यार पळयल्यार ते अक्षरशः वेगळे तरेचें परिवर्तन जाल्लें आसा. आयज तुमी पणजी टू मडगांव वयता तेन्ना तुमी पळयात की ह्या तरेचे रस्ते, फ्लायओव्हर सगळे जे आयले, आमी केन्ना विचार करूंक ना की ह्या तरेचे गोश्टी घडटले. आयज गोंय राज्यान ह्या तरेची गोश्टी घडपाक लागले. आयज हॉस्पिटलाच्या माध्यमांतल्यान फक्त रोजगार आरोग्य सेवा सुदारपाचो आमी प्रयत्न करिना, पूण आमकां वेगळ्या तरेन विचार करून एक मॉडर्न आमकां गोश्टी विचार करून फुडें व्हरपाक जाय. आयज ते चेअरपर्सन आसतना, आयज तो आमचो आनंद नायक चेअरपर्सन आसतना, आयज ते चेअरपर्सन हांगा तिनूय हांगा बसल्या. आयज ते आयज उमेदवार म्हणून आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आयज उमेदवार आहा. पूण एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय, काया पलट करपाक टायम लागना. आयज तुमी उसगांव मुद्दम फावट मारा. आयज उसगांव फावट मारा आनी तुमी पळयात की बाबा उसगांवचे परिसर कसो आमी सुदारपाचो आमी प्रयत्न आमी करता. आयज तुमी वाळपय वचून पळयात, वाळपय सारके आयज पणजे जे फेसिलिटी ना ते आमी वाळपय आमी त्याच लेवलाची फेसिलिटी आयज वाळपय म्हणजे दोन्ही त्याच लेवलाचेर व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केला. आनी आयज ह्या तरेची एक राहणीमान, लायफस्टायल चेंज जे आमी म्हणटा, ते लायफस्टायल चेंज जर आमकां घडोवन हाडपाक जाय तर आमकां वेगळे तरेन ते फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. हांव आयला फक्त लांब भाशण दिवपाक न्हू, पूण तुमच्या माध्यमातून एक विश्वास तुमकां एक दिवपाक की आमी तुमचे बरोबर आसा. केन्नाच अशें चिंतू नाका की बाबा आमी भारतीय जनता पक्षान आहा म्हणून आमी खंय तरी मतभेद खंय तरी जातले काय आमी वेगळ्या तरेन विचार करतले, तशें नाच. आयज रवी नायक पयलीं आयज ते मुख्यमंत्री आशिल्ले, तेंचो इतिहास तुमकां खबर आहा आनी आयज तेंचे सारके तेणी इतल्या वर्सां स्विमींग पूल पासून सगळे वेगळे वेगळे विकास कामां तेणी हातीन घेतली. आयज फोंड्यात जे कितें विकास जाला ते तेज्या माध्यमांतल्यान विकास तेणी करून घेतलेले आसा आनी आयज फोंड्या वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आयज रितेश म्हाका खात्री आसा तो वेगळ्या तरेन ते फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करतले.